बहु नानीपणी न हो आम्ही संपूर्णता जोडचे ते मुखार मेट काडूंकू जेजू आमकां आपयता आनी अशें मुखार मेट काडटा आसतना आमकां आदार जावन देवान ताचे उपादेश दिल्ले आसात. खंयच्या एका ट्युरिस्ट जाग्याक गेल्या जाल्यार चारित्रीक जाग्याक गेल्या जाल्यार थंयसर आमकां गायड मेळटात. ते गायड आमकां त्या जाग्याची प्रामुख्यता थंयसर आसच्या वस्तूंची प्रामुख्यता सांगतात आनी तेन्ना आमकां ताची ग्रेस्तकाय समजता. नंतर वेंकू पणांबूर गेल्ले परी आमी बेश्टें पळोवन येवचें पडटा. तशेंच आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी देवा सरशीं देवा तेवशीं मेटां काडटना आमकां देवान आदार जावन गायड जावन थोडे उपादेश दिल्ले आसात. आनी आयचें किर्तन म्हणटा जो कोण हे सोम्याचे उपादेश पाळटा आनी त्या प्रमाणे चलता तो निजाकी बागी. आनी आयच्या नियाळा प्रमाणे आमी समजून घेवचें ताचें पोयन बरें जाता आनी बेगीनच देवान आशिल्लो तो शेवट तो वाती जोडूंक सोदता. तर हें बेसांव मागून हें किर्तन आतां आमी मागीर. श्लोक: सोम्याचे उपादेश पाळटा थीं बागी. सोम्याचे उपादेश पाळटात थीं बागी. कथा विंजिनीन सर्वेस्पराचे दमशास्त्र पाळटात थीं बागी. ताची नियामां विश्वासान पाळून सगळ्या काळजांत ताका सोदतात तीं सुभागी. सोम्याचे उपादेश पाळटात थीं बागी. तुजे कायदे आमी सत्रायेन पाळूंक जाय म्हूण तुवें तें परगट केलाय. तुजे कुशेक पाळो दिवंक म्हजे पांय म्हजी साल सदां स्थिर आसूं. सोम्याचे उपादेश पाळटात थीं बागी. तुज्या नितिवंत नियमाची माहीत जोडता आसतना खऱ्या काळजांत तुका हांव दिनवासतलो. तुज्यो आज्ञा पाळूंक म्हजी खुशी म्हाका केदींच सांडी नाका. सोम्याचे उपादेश पाळटात थीं बागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन.